In a significant step towards a sustainable waste management, the Goa Waste Management Corporation, in collaboration with ARZ and the Murumgaon Municipal Council (MMC), launched the Poti Kiosk, a cloth recycling initiative. The kiosk was inaugurated by the Vasco MLA Krishna Salkar and aims to encourage the recycling of old clothes, promoting environmental consciousness and reducing textile waste in the region. This is the okay. The acronym is Protection of Ocean from Trees and Inhabitants, and this is an initiative launched by Goa Waste Management along with Murumgaon Council and the MLA and ours NGO, whereby together it's corporate social, like we are having the civil society and the government who are coming together, and we have developed this initiative. Our aim is to make Vasco plastic free, but we're not doing it for free. So what is this initiative? As you see, this kiosk has been designed and supported by Goa Waste Management. The running of the kiosk is supported by Murumgaon Municipality, where they have given electricity, everything free. And what ours is doing is we are collecting the waste linen, waste fabric that is in Murumgaon Taluka, and we are having a women initiative for self-help who are victims of sexual violence. They are making different products out of these waste clothes. So as you see, these, whatever you see here, are all made out of waste clothes. We have the Goa, the state Vasco Legal Services Authority. We have an NGO, Presentation Society, who are donating old clothes, and then we are giving them bags free. एक्सलंट वर्क नाव वेस्ट मॅनेजमेंटाच्या वतीन सगळे तांचे टीम आणि तांचे सगळ्यांचे हांव मनाकाळासान देव बरें करूं म्हणटा आनी वास्कोकारां कडेन अपील करता की तुमी सगळ्यांनी आपल्या घरचे वापरिल्ले कपडे जे तुमी अशेच दवरिल्ले आसा किंवा तुमी अशेच म्युनिसिपल वेस्टा बरोबर धाडटात ड्राय वेस्टा बरोबर ते धाडचे न्ही आनी तुमी सेग्रिगेटेड क्लीन कपडे हाडून हांगा ह्या कियोस्कान दिवचे आनी दर 1 kg तुमी डोनेट करतले तुमकां 1 क्लॉथ बॅग फ्री मेळटले असो सुंदर इनिशिएटीव आसा. पूण हांव तुमच्या माध्यमांतून आतां सांगूता वास्कोन एक बरी गजाल, तुमचे पोन्ने कपडे जे आसा ते तुमी हांगा हाडून दिया. तुम तेतून त्या बदले तुमकां एक बॅगूय मेळटली जी क्लॉथ बॅग आसा. आनी फुडारान आमी खंय तरी प्लास्टीक बंद जावपाक जाय. हें आमच्या हातीन आसा आनी लोकांच्या हातीन आसा. हांव इतले तुमचे लोकांक सांगता, इतले तुमी सपोर्ट करा आमकां. आतां फिश मार्केट हांगा लागीता, पूण हांगा खंय तरी दुकानदार आसूं नाल्यार फिश मार्केटवाले आसूं ते सपोर्ट करा, ते दिता प्लास्टीक. तेंच्यांनी खंय तरी बंद करपाचें प्लास्टीक. जेन्ना ते देणारे तर बंद करीत जाल्यार घेणारे काय घेवंक मेळपाना. पूण ते आतां दुसरे स्टेटीन कशें लोक आपणाची पोती घेवन बाजार मार्केटान वयता. आमी आतां म्हणटा ती म्हणटा ना नुस्तें कशें घेतले, पूण थोड्या जाग्याचेर पळयत जाल्यार ते डबे व्हरता आपणाचे आनी तितून नुस्तें घालता आनी तेच्या पोतयेन घालता आनी हाडटा. खंय तरी आमी प्रयत्न करपाक जाय. आमी सदांच पळयता की आमी उलयत आसता की आमी प्लास्टीक बंद करपाक प्लास्टीक बंद करपाक, पूण तें जायना. आमी तेच तरी पूण आमी इतले शिकिल्ले आसून पसून एक एकदां आमी प्लास्टीकूच घरा कडेन व्हरता. सो म्हाका दिसता हे सगळ्या लोकांनी एक इनिशिएटीव घेतला, आमी एक गव्हर्मेंटान एक इनिशिएटीव घेतला की तुमी आमकां ओल्ड कपडे दियात आनी आमी तुमकां ताजे बॅग्स करून दितात. आमकां सगळ्यांक याद आसतली आमच्या भुरगेपणान पसून आमी कपड्याच्यो बॅग्स घेवन आमी वताले. आमकां केन्नाच आमी प्लास्टिकान कितें हाडिल्लें आमकां याद जायना. एक तर आमकां कागदान बांदून दिताले आनी ती कागदाची बॅग आमी असल्या बॅगान व्हरून दिताले. तीच बॅग आमी दुसऱ्या दिसा परती व्हरताले. पूण आतां तो कल्चर ना. आतां कल्चर आमचें कशें जालां की आमी बाजारान गेले की एक सामान घेवपाक आमी 10 पिशव्यो घेतात. ऑन एन एवरेज एक मनीस म्हाका दिसता जो मार्केटान वता तो दिसाक घरा कडेन तुमी मुद्दम काडून पळयलें जाल्यार 20 ते 30 बॅग्स प्लास्टीक बॅग्स घेवन येतात. आनी मागीर त्यो प्लास्टीक बॅग हाडल्यो की त्यो डिस्पोज जायना, ताचें डिग्रेडेशन जायना आनी त्यो मागीर खंयच्या तरी गटरान वचून चोकअप जाता, बुट्टी येता. सगळे कडेन आमी तेंच पळयतात. आतां पसून आमी पळयलें की खंय खंय बुट्टी आयल्या थंय प्लास्टिकाचे चड मात्रांनी आसा. सो तें बंद जावपाक जाय.